गोवन न्यूज चॅनल तुमकां इंट्रोड्यूस करता चिराग नायक, बिझनेसमॅन दत्ता नायकाचो चलो, जो आज म्युनिसिपल गार्डनान कित्येक दीस जालो बसला. म्हणजे एक ताणें एक उपोशण घेतला आनी ताणें प्रोटेस्ट केला की ह्या गार्डनान कांयच नाका आशिल्ली गोश्टी येवची न्ही. समथींग लायक गव्हर्मेंट अशें प्रोजेक्ट करता की हांगा व्हडली बिल्डिंगां हाडया, metro sort of a metropolis, some sort of a metro city or something like that. अशें करूया म्हणजे परती बिल्डींग येतल्यो. ताका तें नाका नाका कित्याक फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणजे हांगा पार्किंग ना, जे खंयच ना मडगांवान इन द मोस्ट ऑफ द प्लेसीस ज्या कडेन नवी बिल्डिंगी बांदिल्ली आसा. सो जायते लोकांनी जे आमी उलयल्यात, गोवन न्यूज उलयला, आय मीन न्यूजपेपर एज वेल एज चॅनल, तांकां तें आवडलें ना. आमी हांगाच जल्मल्ले भुरगे मडगांवकार, आमचें ल्हानपण हांगाच गेलां आनी इतली सुंदर गार्डनान आमी ल्हानाचे व्हड जालात. त्या जाग्यार हांगा बिल्डींग बांदतात आनी हें करतात तें करतात, अशें करतात तशें करतात वॉलंटरिली. जसो विजय बाब आतां म्हणटा की इट शूड बी ऑलवेज बाय कन्सेंट. आतां लोकांचो कन्सेंट आसा देन वी कॅनॉट से एनीथींग, बट कन्सेंट ऑफ द पीपल इज नॉट देर एज यू सी. थोडे आमी चिराग भाई कडल्यान आयकुया ताका कितें म्हणपाचें आसा. जें मडगांवकाराचें गार्डन बरोबर, हो सरकाराचो जागो आसूं, म्युनिसिपाल्टी मॅनेज आसूं, नाजाल्यार फॉरेस्ट मॅनेज आसूं, हें गार्डन मडगांवकाराचें आनी ह्या गार्डनान आमी कसली स्ट्रक्चरां येवपाक दिवपाक शकना. आतां पयलो पॉयंट हांवें 2 दीस पयलीं तुमकां स्पश्ट सांगलें की अळंग तरेन हो एक 4 कोटीचो प्रकल्प पास करून घेतला. त्याची टेंडर नोटीस काडली, कोणाक कांयच खबर ना. हांवें 2 दीस पयलीं हें लोकां मुखार हाडलें म्हणून लोकांक कळ्ळें. हांव स्वता जाणा की खंयच्याच मडगांवकाराक हें जाल्लें नाका. स्पश्ट हांव जाणा कित्याक दीस इज नॉट एक्सेप्टेबल. पयलींच 30 वर्सां जालीं मडगांवकार खूब सहन करता. सिवरेज जावं, ट्रॅफीक जावं, पार्किंग जावं, नाजाल्यार प्लास्टीक डिस्पोजल जावं, ते जाग्यार घालनासतना आमकां असले हे फॅन्सी कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंटाचे पार्ट नाका. हें स्पश्ट. हाजे खातीर काल 8 हांव हंगर स्ट्रायकाक बसलो आनी एक पिसफूल प्रोटेस्ट हांवें लोकांक एकठांय करपाची कांयच हें केलें ना, म्हणल्यार एटेम्प्ट केलो ना. हांवें पुलिसाकूय सांगलें की आय वील नॉट गॅदर पीपल एंड दीस इज अ पिसफूल प्रोटेस्ट. आतां कालच्यान हांव हांगा बसलाचो एक 6 म्हणसर बसपा आशिल्लो. हांवें हो एक्सटेंड करून काल रातचो हांव हांगा रावून आनी एक्सटेंड केला कित्याक काल चेअरपर्सनान लोकांक म्हजें सगळें जातकीर आपणें प्रेजेंटेशन घेतलां. पयलींच सांगपाचें न्ही, हें सांगतकीर क्लॅरिफिकेशन म्हणून एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला ज्या प्रेसान लोकांक मिसगायड केल्या. हांगा क्लियरली मेन्शन्ड आसा की ते कन्स्ट्रक्शन म्हणून डेमोलिशन एंड कन्स्ट्रक्शन ऑफ 2 स्टोरेज स्ट्रक्चर. आतां तो लोकांक सांगताय रिनोवेशन म्हणून, लोक पिशे. हाजे खातीर हांवें हो म्हजो एक्सटेंड केलो. हांव आतां प्रेसाक म्हजें क्लॅरिफिकेशन दितलो आनी ताणें आनीक पॉयंट सांगलो की हो खंय 3 कोटी 96 लाख 4 कोटी रुपया ह्याच स्ट्रक्चराचेर न्ही. हें खंय फूल गार्डन मेंटेन करपाचो खंय हो कॉस्ट खंयच बरयल्लें ना. ताणेंच वाचूना, ताकाच खबर ना. तो कितें सांगता ताकाच खबर ना. आनी एक मागीर एक सगळ्यांक एक 3D प्रेजेंटेशन दिलां जाका हांव कार्टून म्हणपाक शकता. ते अशेंच एक लोक भोंवता अशें ग्रेनायट घाल्या. हांव जाण ही सिस्टम कितली आनी ही सिस्टम हांव जाणा प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक घेता ते. लोकांक गोड गोड उतरां सांगली ते जाणा 12 वरांनी लोक विसरले आनी खंयचे मुद्द्यार उलोवपाक सुरू केलें. हें हांव आयकुचो ना म्हणून हांव सिरियसनेस दाखोवपा खातीर म्हजो हो हांवें हंगर स्ट्रायक एक्सटेंड केल्लो आसा. आनी इन एडिशन टू दीस तुमी जो पळय हो पार्ट म्हणटा हाजेरूच हांव उलयना. हांवें हाजे पयलीं गार्डनाचे आनी वेगळे मुद्दे काडिल्ले आसा. हांगा मायग्रंट बसतात, हांगा खूब तरेच्यो भानगडी जातात, लेबरर न्हिदता हांगा. ते जाले ते बारीक. हे हाज्या व्हडल्यो व्हडल्यो हांव शब्द घेना. हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो भानगडी जाता आनी सरकाराचो हाजेर कंट्रोल ना. हें मडगांवकाराचें गार्डन. हांगा आज पेरंट्स भुरगीं हाडनात. एक चली भुरगो नाजाल्यार चलो भुरगो हांगा दिसना.
आणि परिस्थिती पळया, कारंजी पळया, नाजाल्यार कळम पळया गेटीर आयल्या ती, ना लायटी पळया, एक लायट पेटना. आणि जनरल एक तुमी पावट मारा आणि समज जर दुर्लक्ष केलें जाल्यार हें गार्डन काबार. हाजे खातीर हांवें हो आवाज वयर काडला आणि सिरियसनेस दाखोवपा खातीर आनी प्रत्येक मडगांवकाराक आनी प्रत्येक सालसेतकाराक आनी प्रत्येक गोंयकाराक हाचो इम्पॉर्टन्स कळपा खातीर आनी हे कशे तरेन ग्रांटेड घेवन लोकांक सांगना आसतना, कित्याक म्हाका बाकीची खबर आहा न्ही, सोमारच्यान हांव एक एक इशू काडत रावतलो, ते म्हाका सगळें खबर आसा. हाचे खातीर आज हांव हांगा बसता. बरोबर जिराबा, तुम्ही सांगितले जवळजवळ सगळे मुद्दे सारखे असतात. इन द नेम ऑफ रिनोवेशन ते सगळेच उलटा पुलटा करपाक सोदतात. ओके, तांचो मेन आयडिया इज अपियर्स टू बी कन्स्ट्रक्शन. आता कन्स्ट्रक्शन म्हणटकीर तातूंत पयसो आयलो, कन्स्ट्रक्शन म्हणटकीर तातूंत स्पेस आयली, जागो आयलो, प्रायम प्रॉपर्टी आयली. गार्डनान एक स्ट्रक्चर येवपाक शकना, ताका टेक्निकल एंगल खूब आसा आनी तांणी खुबशे मुद्दे बायपास करून हे अळंग तरेन करपाक ट्राय केल्लो. हे आमी करपाक दिवचे ना. ओके, आता तुम्ही म्हणटात न्ही, तुमकां आतां कोणाचो सपोर्ट आसा? हू आर द सपोर्टर्स ऑफ युअर्स? म्हाका सपोर्टर कितें जाय, हांव तुमकां एक सांगता, 100% मडगांवकारांक हे जाल्ले नाका. गूड. जे पळय म्हणटा अशें तशें जावं न्ही म्हणून, ते पॉलिटिकल आयडियोलॉजी वेगळी आसा म्हूण म्हणटा, पूण तांकां सगळ्यांक खबर आसा, प्रत्येक मडगांवकाराक खबर आसा, 100% मडगांवकाराक खबर आसा की हें चुकीचें. हें चूक जाल्या ताणें मान्य करची आनी हें आमकां नाका, हें सगळ्यांक खबर आसा. पूण आतां आमदार मडगांवचोच मिनिस्टर आसा. मागीर ताका पडून गेले ना जाल्यार तूं म्हाका कित्याक विचारता? ताका पडून गेले ना जाल्यार पळय आमचो काँग्रेसचो ब्लॉक कन्व्हेनर मडगांवचो बाबू साबी आयिल्लो आसा. आतां ते सगळें बेगीच आसलें. आतां सांगपाचें म्हणजे मडगांवान हे बीच सोडलें, दर्यावेळ सोडली आनी एक थोडी 2-4 हॉटेलां सोडली. लोकां कडेन एंटरटेनमेंट आसा खंय? वेर इज द एंटरटेनमेंट फॉर चिल्ड्रन, एल्डरली एंड द वुमन? गार्डन ते जाणा हें गार्डन हें. पूण हो प्रश्न आतां हांवें तुका 5 मिनटां सगळें वेवस्थीत एक्सप्लेन केलें न्ही. सो हांव तुका आतां रिक्वेस्ट करता, मडगांवकारा खातीर कितें आसा हो एक बऱ्या तरेन मोगान प्रश्न मडगांवच्या आमदाराक वचून करचो. आनी म्हजे मुखार जे पळय तूं ही स्टोरी घालतलो, ताणें कितें उत्तर दिलां हें एक्सटेन्शनाचेर घालचें. तुवें थंय देवादयेन वचचें. विचारचेच पडटलें न्ही. हय विचार. तूं जर सांगता ऑन पेपर सगळें रेडी आसा, ही एज अ क्लीन शीट फ्रॉम द गव्हर्मेंट. काय ना, तशें काय ना. तूं म्हणटा पेपराचेर सगळें केल्लें आसा म्हणून. खंयचे पेपर? वॉटेवर युअर म्युनिसिपल प्रेसिडेंट सेड. हय. सो ते म्हणजे तशें काय ना. प्रिंसिपल अकॉर्डिंग जाल्लें आसा. तशें कांयच ना. तो मास्टर प्लॅन सगळ्यांनी अपोज केला म्हणून हे भायले भायर वेगळे तरेन ते करपाक सोदता. अशे खूब समारच्यान मुद्दे येतले. म्हजो रिक्वेस्ट कितें आसा की पळय म्हाका प्रश्न करून हांगा म्हजो जो पळय तुमी एक पॉयंट ऑफ व्यू घेता तसोच खंयच्यानूय येवचो आनी विचारचें ताका की तुवें मडगांव खातीर कितें केलें आनी मडगांव खातीर फुडें कितें करतलो. Perfect. Yes, thank you. Nice talking to you, Chirag.